हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सो आयज संडे. सो आता उठली आमी बीन उठली म्हटल्यार वदू उठली. मागीर हांव साडयो म्हाजी धुवपाच्यो आसले. लग्नाक गेल्ली आमी रत्नागिरी, ते हळदीचे एंगेजमेंटाची बीन 4-5 साडयो आसले. सगळे ते वॉश करपाचे तशेंच आसले. सो हांवें म्हाका टायमूच मेळोंक ना. मागीर गडे जाले, गड्यांचो बोवाळ आसलो. सो तशेंच दवरलेले हांवें. सो ते आयज म्हटले वॉश करून काडले सगळे आनी मागीर न्हाले. आतां देवाची पुजा केली आनी आतां रेडी आसा हांव. आयज आहा आमची धुळवट. आमची 7 दिसांची होळी आसता. सो आयज धुळवट म्हटल्यार कलर लावपाचो बी. सो आमी सगळीं आतां म्हटल्यार आमी सगळीं बायलां मागीर प्लस सगळे चेडे भुरगे बीन सगळे थंय सिद्धेश्वर देवूळ आहा थंयसर होळये कडेन आमच्या थंय आमी सगळीं खेळटात होळी लावन, कलर लावन. सो कलर लावपाक म्हटल्यार सगळीं मागीर उदक बीन मारतात अशें आनी सावंड बीन लायतात आनी बरी मजा करतात. ते हांव तुमकां दाखयता मागीर. आनी हे पळय सगळींच्यान कलर हाडलेले नॉन टॉक्सीक हर्बल कलर्स म्हणून बरे आहा कलर्स. सो हितून टोटल 5 कलर्स आसता. एक काडून हांवें मम्मीक दिला. ती खंयची ना, ती जस्ट हांगाच आमकांच लावपाक बेश्टी घरानूच. ती भायर वचना थंय. गेली जाल्यार बेश्टी पळोवपाक वयता ती, पूण ती खेळना होळी बीन कलर लावन. आनी आमी खेळटली. सो हांवें म्हाका 4 दवरला आनी सरीश ऑलरेडी च्या बीन पिवन गेलो ना. सो आतां हांव वयतलें. म्हाका पळयता, पयलीं कॉल करता, कोण येयला जाल्यार पयलीं विचारता आनी मागीर हांव भायर सरता वयतलें थंय. सो थंय तुमकां मातशें शूट करपाक मेळ्ळ्यार दाखयता. कित्याक उदक बीन मारता सो म्हाका भंय दिसता थंय मोबायल बीन व्हरपाक. सो तरी सुद्दां मातशें शूट करतलें हांव थंय. ओके. सो चला तर. दक्ष येयला, दक्षाक मातशें कलर लावया. हॅपी होली. होली होली है भाई, होली है. दुसरं दे कलर ऑरेंज ना, दुसरं दे. तो ग्रीन हाडचो माझ्या बॉक्सान हाडतो. ते बॉक्स हा पण ग्रीन कलर हाड. आणि उदक दवला शिकू. तुका लावंक ना मरे कलर. हांवें लायता राव. कोणाक ते शूटिंग करपाक सांगया. मोबाईल व्हरपाक खूब डेंजर आहे. उदक बिदक मारतात म्हणून भंय दिसता म्हाका. मातशें हाडला हांवें शूट करपाक.
आत्ता जस्ट नाले माथ्या वयल्यान सगळे कलरान फुल हे जाल्ले आनी उदकूय मारतात ती सो ते कलर मागीर सगळे हे आतां स्टीक येता गेलो कलर ऑलमोस्ट स्टीक जावना तसो आतां सांजची मागीर हांगा आतां आमच्या देवळा कडेन सिद्धेश्वराच्या देवळा कडेन घोडेमोडणी आसता सो ते घोडेमोडणी आसता सो ती पळोवपाक वयतली कितलें अरावंड 5:30 बीन म्हटल्यार येतात ते सो देवळा कडेन मागीर आमी सगळीं वयतात थंय आनी मागीर ते न्हांवन बीन आसता सांजची मागीर जालें सो आतां जेवना आतां जेयता हांव मातशें जस्ट न्हांवन येयलां सो मातशें जेयता आनी मातशें रेस्ट करता सो फ्रेंड्स हे पळय मातशें न्हिदलेलें हांव न्हांवन बीन जेवन आनी आतां उठलें फ्रेश जालें च्या बीन पिलें आनी रेडी जालां आतां घोडेमोडणी पळोवपाक वयता हांगा सिद्धेश्वर देवूळ आसा आमच्या हांगा सो थंय येतले आनी थंय मातशें ते घोडेमोडणी रावंड मारतात मागीर तेंची पुजा बीन करतात आनी मागीर जालें मागीर कांय नासता मागीर ते वयतात परत सकयल भुमिकेच्या देवळा कडेन सो म्हाका दिसता आवाज येता येयला दिसता ते आतां येवप खंय तरी वाटेर मदीं आसा दिसता कित्याक ढोलांचो आवाज येता सो चलात तर आमी वयता आतां मागीर रेडी जावन बसलें हांव आतां वयता आतां थंय गेल्या उपरांत मातशें तुमकां दाखयता तुमकांय पळोवपाक मेळटलें जाली घोडेमोडणी आतां न्हांवन आसतलें मागीर जालें फुडल्या वर्सा